स्वर्गस्थ पंडित जयवंत बुवा मांद्रेकाराची पहिली पुण्यतिथ मांद्र्याताच्या घराच मनयली। कला मळावयले ताचे विद्यार्थी बरे मागपी लाडको गुरु जयू मास्तराक आर्गा ओपपाक आयिल्ले। भजन सादर करून तांणी जयवंत मांद्रेकाराक आर्गा ओपली। पळयात। मास्तरांकडे आम्ही जवळजवळ 20 वर्सां जवळजवळ त्यांचे सान्निध्यात रावन जी शिक्षण दिलां आमकां ते भरपूर दिल्लें आहा शिक्षण। पण मास्तरांनी एक केल्लें आहा की आमकां शिकयता आसतना हो आपलो बरो पट्टे शिष्य जावं, हो आपलो एक बरो शिष्य आहा म्हणून बाकीच्या शिष्यांक आमकां वेगळा आनी तेका वेगळा असं केव्हाच तेणी करूंक ना। मास्तर आमचो सांचे संध्याकाळी 3 क्लास घे, मातसो सुद्दां वळा नासलो आनी तेतूनसून आमी बरोबर आसताले। तेतूनसून आमकां अशी एक संवय जाली की 3 क्लास घेवप म्हणजे जवळ जवळ 10 वरां प्रवास जायचो आमचो। 10-11 ताका दनपारचे 2 म्हणून भायर सरले। तेतूनसून मास्तर काय तरी एक शिकय, तेतूनसून आपले अभंग अशें बरयतालो आनी ते चाल करून म्हणपाक दितालो। म्हणजे बाकीच्यांनी आनी कोणी म्हणनाका की आपलो अभंग हें केलो आनी चाल दिली आनी म्हटलो। पण तेतूनसून आमी सुद्दां ते अभंग म्हणटा कोणाक तरी आवडटात आनी कोणी बसयलो अशें हें जाता। आनी तेतूनसून आमची स्वताची नाटकां मास्तरान काय तरी 25-26 वाजयली। 26 नाटकान मी पार्ट केला आनी भुमिका केल्या। तेतूनसून मास्तर काय तरी थोडोच दाखय पूण बरो दाखय आनी आमच्या लक्षान काय तरी हें आसलो। तो जयू मास्तर जो आसलो पळय न्हू, तेजें कितें सांगप हें म्हाका सुद्दां कळना। कारण इतलो स्वभाव तेजो शांत, मन मोकळें, विद्वान, सामकें चड विद्वान। खंय कितें करूंक जाय, कशें कितें करूंक जाय हें तेतून तेजे कडेन भरपूर आसलें। पूण तें आमकां सुद्दां कमी पडलें घेवपाक। आमची नित्य सुरवात जाली, हांवें 2004 स्टार्ट केल्लें मास्तरा कडेन। न्हू म्हटल्यार 19 वर्सां मास्तरा कडेन आसलो हांव। पूण आतां दिसता की खरें शिकपाचें काय, पूण आतां तें हयात ना। पूण आयज तेजी पयली स्मृती दिन। सो इतलें सांगूंक सोदता की कोणी जे फुडें शिकूंक सोदता तेंच्यांनी एकूच मास्तर करचो, पूण सारकें तेच्या सानिध्यान रावन बरें शिक्षण घेवचें। मास्तरा बद्दल तुम्ही जास्ती जाणा, ठीक आहे। मास्तरा बद्दल बोलपाचो जाल्यार मी खूब वर्सां मास्तरा कडेन काडली। मास्तर आमच्या घरा कडेन आमकां शिकोवपाची, पयशाची अपेक्षा किंवा तेच्यांनी करूंक ना। मास्तर अमक्या टायमाक ह्या इले ते आनी तेचे बद्दल आमी आतां आजून पासून तेंची ह्या रीत धरून आसा न्हू, आनी त्या साहित्यान सांबाळून आमी आसूं आनी आजून पासून मास्तराची आमी सेवाच करतो। घरा कडेन सुद्दां जाली जाल्यार किंवा मास्तरान आमकां अमूक जाय तमूक जाय असं किंवा म्हणूंक ना, पयशे दी म्हणून मागांक ना। आम्ही मास्तरांचे जे शिष्यगण ते आज एकी कडेन जमले आनी तेंची पुण्यतिथी निमित्त तेंच्यांनी आमकां कितें विद्या दिले संगीताचो, ते मास्तरांचे आमी सेवा म्हणून पेश केले हांगासर। खुबशे मास्तरान काय शब्द विचार, पण ते बाबतीत मास्तरांनी आमकां अवघड सगळे राग दिले। एक खंयच्या रागानसून खंय वचूंक जायो आनी तो कसो वाजोवचो काय हें सुद्दां तेणी अवघड रागान आमकां शिकयलें। आनी आतां आमकां दिसता की आमी जर खंय तरी अभंग म्हटलें तर दुसऱ्या पेटीवाल्याक तो काडून सोर येयनासले, तो सोदी तुका हो भूक कसो दिला, पण सारेगपदसो ना आसा तेतून। म्हणजे काय आमकां सुद्दां एक राग शिकयल्लो, साध प गप ध प ग रे सा, म्हणजे राग आमी जाणो तो भूपद म्हणून, पण भूप न्हय, तो भूप न्हय म्हणा वेगळो आसा तो राग, तो सांगना ना वेगळो। आनी राग कोणाक सांगा नाका, आपण जे शिकयते राग ते कोणाक सांगा नाका। इतकी त्याची खुबी आसली म्हणजे भयंकर। आमी तेंचे कडसून जाय ते गुण सुद्दां घेतले आनी आमच्या कडेन आमच्या भावाक पयलीं शिकयतो, बालीक शिकय, आनी बाली तेजे कडेन शिका न्हय त्या वक्तार आमच्या कडेन बेजेन सुद्दां ताका जेवंक घातला। बेजेन दनपारच्या वेळार तर शेजाराक कोणाच्या सांगचो नासलो किंवा सांगानासलो, इतके गूण तेजे म्हणजे खूब मोठे। सिगरेट किंवा उडी नासलो, कोणी दिली सिगरेट सुद्दां पुसूक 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 उडयली तर मोकळे जाले। गूण तेजे इतके म्हणजे वाखाणण्या सारके दाखयता आनी स्तुती करीत तितकीच थोडी आहा तेजी। तो परीक्षा पळयता तुजी की तूं तेजे कडल्यान वचचो आनी शिक्षण घेवचें न्ही, पूण तेंच जर तुवें डिफिकल्टी हें करून सोंसून तूं तेज्या पांया कुशीक रावलो जाल्यार तुजें सक्सेस जालें। अशें मास्तरा कडल्यान हांव खूब गोश्टी शिकलो। सो हांव तेज्या आज पुण्यतिथी आज तेजे वर्स, तर ताका आदरांजली वायता फॅमिलीच्या वतीन, सगळ्या तुमच्या शिश्याच्या वतीन। हांवूय हांगा आयलो पावलो, तुमी सगळे हांगा शिष्य आयले, हांगा भजन केलें। मास्तराचें आवडटें म्हणटा तें खाणें जेवण न्ही, भजन।
तर भजन तुमी केलें आनी तांकां एक बऱ्यांतली बरी श्रद्धांजली दिली अशें म्हाका दिसता. गोवा 365 खातीर संदीप कामलकार, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू.